मय मतदारसंघात अंडरग्राउंड केबलिंगाचे काम सुरू। अंडरग्राउंड केबलिंगाचो खर्च म्हणल्यार भांगरा सारको वीज मंत्री सुदीन शिरगांवा उलयलो। याच्या एका वर्सा भितर आता 45 करोड्स म्हटला हे फक्त ते पुढे पर्यंत, कारण अंडरग्राउंड केबलिंग हे कॉस्टली अफेअर। जसे भांगराचो कॉस्ट असता त्या प्रमाणे ताचो कॉस्ट असता, चांदीचो कॉस्ट असता त्या प्रमाणे कॉस्ट असता, आणि त्या खातीर काम करता आसतना प्रत्येकान कोऑपरेशन करप हे महत्वाचे। खोल्ले पोन्या काळासान चोडना पावर लायन येता, मांडवी न्हंयतल्यान केबलिंग चोडना एक अंडरग्राउंड फ्री वॉटर केबल सिस्टम हे बी काम मंजूर जाल्लें आसा। 7 कोटीचे हे काम खोल्ले पासून ते चोडना केबल उदकांसून चोडना गांवांत येतलो। हे कामूय टेंडर जाल्लें आहा, परफॉर्मन्स गॅरंटी भरली काय हे काम सुरू जातलें अशा तरेचे कामाचे स्वरूप आसा। कुटी फोंड्याय अंडरग्राउंड केबलिंगाचे काम सुरू, बुन्यादी फातर बसयलो। संबंध गोयचे जे गव्हर्नमेंट आस्थापना आसा ताजेर आमी सोलर घालपाचो प्रयत्न करतात। त्या शिवाय बाकीचे जे जागे आसा तातूंतूय आमी ते करपाचो प्रयत्न आसतलो। प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी आणि विवेक प्रभू।